The villagers of Netravali have demanded the government not to declare Netravali as an eco-sensitive zone. The Netravali Panchayat held a meeting on Sunday with the villagers on the issue. The villagers cited that if the village is declared as eco-sensitive zone, they would face difficulties in future and would not be permitted to construct new houses. They claimed that the villages were their private properties and that the government should not take away the right over their properties. Deputy Sarpanch of Netravali, village Abhijit Desai, said that they would form forums to oppose the notification to declare the villages as eco-friendly zones. He also added that they would expand the agitation until the government meets their demands. आम्ही आज हांगा स्पेशल पब्लीक मिटींग एक आपयली आनी सगळे पंचायत आनी जे लोकल आमचे सिनियर सिटीजन आनी ग्रामस्थ हेमी सगळ्या मेळून एक एक पब्लीक मिटींग आपयली. हेजें कारण म्हणल्यार जे फाटले खेपे आयको आयला आमी इको सेन्सिटीव झोन जो आमच्या गांवांत डिक्लेर केल्लो आसा आनी जे डिसेंबरा 15 तारीख म्हणून फायनल करता अशें म्हणून आयकलां. आनी आमी गोवर्मेंटाडेन एक मागणी करपा लागून आमी हें एजुकेशन चालू केलां की इको सेन्सिटीव झोन आमच्या ह्या जाग्यांत आमच्या प्रायव्हेट प्रॉपर्टीक उरचो न्ही. आनी ज्या इको सेन्सिटीव झोनाक लागून आमकां जी डिफिकल्टी फेस जाता गांवच्या लोकांक जेणे करून मुखार आमकां खूब त्रास जातले. एग्जाम्पल म्हणल्यार जी आमचे ओन घरां ओन प्रायव्हेट जमनीक जी सेटलमेंट झोन आसा त्या सेटलमेंट झोन जावन थंय सुद्दां आमकां घर बांदपाक हांगा टावन एन्ड कंट्री प्लॅनींग TCP जे अप्रुवल दिना तेजेर आमकां खुबसो त्रास जाता. दुसरे सुवातेर जे एग्रीकल्चर गोवर्मेंट म्हणटा एग्रीकल्चर करा, एग्रीकल्चर करतना जे आमकां डिफिकल्टी फेस जाता जशें की रानटी जनावरां येवन जे आमचे एग्रीकल्चर क्रॉप जो आसा तो पिड्ड्यार करता आनी त्या क्रॉपाक आमकां सेफ्टी अशें म्हणून तांकां जनावरां धांवणीपाक आमकां आर्म लायसन्सां दिल्लीं तीं बी आतां फाटले 2 वर्सां तेमी दिवपाची कॅन्सल केलां जेणे करून आमकां जनावरां धांवणीपाक मेळना. त्यो विलेजी जितूंत प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा आनी जांकां लोकांनी प्रॉडक्ट जे क्रॉप प्रोडक्शन आसा जे एग्रीकल्चर प्रोड्यूस केल्लें आसा तितूंत तेमी वायल्ड लायफ ती डिक्लेर करची न्ही डिलीट करची अशें म्हणून तेंचे सगळे आमचे सगळे नेतुल्ले लोकांचे तो रिपोर्ट आसा आनी तो रिपोर्ट तेणें कन्सिडर करून ही डिलीट करची. तिसरे सुवातेर हांव सांगूं पळयतां आमचे सगळे जे सांगे तालुका जितलेय गांव जे इको सेन्सिटीव झोना येता आमी सगळ्यांनी एक जावन एक फोरम करचो पडटलो आनी ह्या फोरमा अंडर आमकां गोवर्मेंटाक जी जागृताय हाडची पडटली गोवर्मेंटाक जागो करचो पडटलो जेणे करून आमच्या फुडले पिळगेक हो त्रास जावचो ना. आनी चडशे आमी आज आमची मिटींग जाली एक 200-250 लोक आयले आनी मुखार आमी आनी मिटींग करतले. आतां वाड्याक मिटींग दवरला खंय वाडेच्या लोकांनी शुक्राराक 6 वरांचेर जेणे करून आमचो आनी हो एक्सपान्शन जातलें जें एज्युकेशन आसा जें कितली एरिया एरिया हांव सांगूंक शकना कितले येता पूण नेत्रावली पंचायतीची एक रेवेन्यू विलेज सोडल्यार सगळी रेवेन्यू विलेज एक विशुनरे रेवेन्यू विलेज सोडल्यार आख्खी उरली पंचायत सगळी इको सेन्चुरी झोनां येता उरलेली थोडी वायल्ड लायफ सेन्चुरी उरली आनी वायल्ड लायफ सेन्चुरींतले 90-95% प्रॉपर्टी जी आसा ती प्रायवेट आसा. ती प्रायवेट प्रॉपर्टी आसल्या कारणान तुमी प्रायवेट प्रॉपर्टी ते गोवर्मेंट रूल आसा ते आमचेर लागू शकना. प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणजे आमची प्रायवेट आसा आमकां एन्जॉय करपाक आमचो रायट आसा तो तुमी आमचो रायट तुमी वंचीत करनाका. फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट अक्षय सावड्डेकर मडगांव.